Qatar International Airline has been shifted to Mopa, and IMLA asked to say that we will not allow Dabolim to be shut down. All international airlines are shifting to Mopa, only domestic are functioning. It's high time that all South Goa people came together and saved our Dabolim airport. Social activist Shankar Polji. हॅलो फ्रेंड, शंकर पोलचे आमच्या गोंया खातीर हो फाटल्यान आहा तो दाबोलीम एअरपोर्ट आनी आतां अशें दिसता हो दाबोलीम एअरपोर्ट बंद जावपाचो आसा कसो. आतां 2 दीस पयलीं कतार एअरवेजाचे जे इंटरनॅशनल एअरलायन्स आसलेले ते सुद्दां तेंच्यांनी आतां मोपा एअरपोर्टाचेर डायवर्ट केला. आनी हे जे आमचे आमदार आहा मुर्मुगांव तालुकाचे हे आमकां सांगताले की आमी डायवर्ट जावंक दिवचे ना, बंद जावंक दिवचे ना म्हणून. अरे सगळीं फ्लायटां डायवर्ट जाली आतां, कांयच उरोंक ना. कितें रे आतां डोमेस्टीक उरलें, ती डोमेस्टीक सुद्दां स्लो करून तुमी आतां बंद करतले, हो एअरपोर्ट शटडावन करतले तुमी लोकांक फटोवपाक उठले. मागीर इंटरनॅशनल जे फ्लायट्स आसा ते सगळे डायवर्ट कशें जाताले थंयसर. मागीर आमी सावथाच्या लोकांनी कितें करपाचें, तुमच्या नांवान बॉब मारपाची? हां, अरे तुमी फोंडान घालूंक उठल्या मरे लोकांक. मोपा गरज नासतना मोपा एअरपोर्ट केलो तुमी आनी आयज दाबोलीम एअरपोर्ट बंद करपाक सोदता. सावथाक पॅरलायज करून सोडले तुमी आमकां. कितें रे? आनी आयज आमचे वास्कोकार, कितें मुर्मुगांवकार, दाबोलेकार, कुठ्ठाळेकार, मागीर आमचे माजोड्डेकार, अरे म्हाका सांग, आयज आमी वोगी भरले कित्याक रे? आयज आमचें एअरपोर्ट वयता आमचे कडल्यान 2-2 वरां ट्रॅव्हल करून मोपा वचपाचें आनी तेच्या फुडें मागीर ट्रॅव्हल करपाचें. आयज जे मुर्मुगांव तालुकाचे 4 आमदार आसा हे आपलो शब्द दवरपाक फेल जाल्ले आसा. स्लो पॉयझन दिवन हो दाबोलेचो एअरपोर्ट आयज बंद करपाक सोदता. कितें लोकांनी जागे जावपाची गरज आसा, उठपाची गरज आसा. दाबोली एअरपोर्ट बंद जालो जाल्यार वास्कोकारांक, मुरगांवच्या लोकांक, मडगांवकारांक, काणकोणकारांक, कांसवलेकारांक सगळ्यांक हो त्रास जातलो. कितें हांव मागता सगळ्या आमच्या सावथच्या लोकां कडेन की आयज हो दाबोली एअरपोर्ट आमकां जावो म्हणून डिमांड करया आनी बंद जावपाक दिवया नाका. एकदां जर बंद जालो जाल्यार कायमचो बंद जातलो. आयज ह्या पॉलिटिशियनांनी आमकां फटयलेले आसा ह्या एअरपोर्टाच्या नांवान. कितें सगळ्यांनी पेटोवन उठपाची गरज आसा. टॅक्सीकारांनी म्हणनाका, बाकीचे लोक जो धंदो करता तेंचेर म्हणनाका. कितें सगळ्यांनी उठपाची गरज आसा की आमकां दाबोलीम एअरपोर्ट जावो म्हणून. ह्या आयज जी फ्लायटां डायवर्ट करपाक उठले हो एक संकेत की हो दाबोलीम एअरपोर्ट बंद करतले. जागे जाय गोंयकारांनूच जागे जाया, आमचो एअरपोर्ट वाचोवया. देव बरें करूं.